डॉक्टर्स ताका डिस्चार्ज असो म्हणनात। डॉक्टर अशें म्हणटात की तुमी हो पार्ट ऑफ द ट्रिटमेंट आनी हो पार्ट ऑफ द ट्रिटमेंट करता आसतना तुमी घरा कडेन वचून तेची कशी रिकवरी जाता ह्या एटमॉस्फियराक म्हणून आमकां एक म्हयन्या खातीर हांगासर घरा कडेन धाडला आनी परत ताका फॉलोअप म्हणजे परत हॉस्पिटलान वचून परत मागीर थंय परत एडमिशन घेवन परत ताची ट्रिटमेंट आसा तो आनी सुरू जातलो। इमोशन्स आसा सिन्स विष्णू वाघ इज अ वेरी सेन्सिटीव पर्सन आनी कलेच्या हेका खूब हॅविंग सेन्सिटिविटी टू ऑल द अदर एस्पेक्ट्स ताचे जे इमोशन्स आसा ताका ताचे ओवर इमोशन्स आनी अशें जावपाक जायना। आनी तिसरो फॅक्टर म्हटल्यार ताका इन्फेक्शन जें आसा हें ताका चड हें आसा न्ही थोडे ताचे जे ते आमकां केअर करचें पडटलें कसलेच तरेचें इन्फेक्शन ताका हें जावपाक जायना कित्याक ओवर 7 months ताचेर इतले उपचार अशें हें जाल्ले आसता। डॉक्टरांनी खूब अशें ताचेर हें केलां आपले सगळी शर्त हें केल्या आनी आतां डॉक्टर्स आर बीट हॅपी की इतले पर्यंत हें येयलां म्हणून। तर पयलीं आमी एक 16 दीस हिंदुजा हॉस्पिटलान आसली वेरीन विष्णू वाघ वॉज इन कोमा। त्याच्या उपरांत एक 16 दिसान आमकां कोकिलाबेनान ह्याच खातीर धाडलेली तांच्यांनी की न्यूरो रिहॅब सेंटर थंय बरें सुसज्ज अशें आसा खूब मशिनरी आसा जे शेड्यूल आसा पळय ते शेड्यूल टोटल आमकां मेनटेन करचें पडटा 2-2 वरांनी फीड दिवप मागीर ती वखदां आसा बाकी तेची एक्सरसायजीस आसा आनी फिजिओथेरपी स्पीच थेरपी हे सगळें बाकीचें जें आसा हें आमकां हें करचें पडटा। आतां आमकां सकाळ सांजचो एक 5 ते 6 म्हणजे 1 or 1.5 hours टायम आमकां मेळटा तो आमी लोकांच्या सोमारच्यान एक लोक तांकां भेटून येवपाक जाता कित्याक तुमच्याच हितूंनी आनी तुमचें जें तेचेर प्रेम पळोवन म्हाका दिसता तो परत एकदां ही वूड कम अप विथ फूल स्विंग। Video journalist Sarvesh Veluskar from Panjim for HCN.